आतां गोंय आतां केसी इतले वाडला, तुका दिसता गोंय आतां परत लॉकडावन करपाक जाय म्हणून? हा, गोंयाक केसी पळय, केसी वाडटा ते ते गांवांत, ते ते गांवांक लोक. आतां कितें आहा, केंद्र सरकारान 25 मार्च साकून लॉकडावन केल्लें आहा आनी 25 मार्च साकून लॉकडावन करून टप्प्या टप्प्यांनी हें लॉकडावन वाडयलां आनी टप्प्या टप्प्यांनी हें लॉकडावन आयज सगळें परतून सुरळीत. ज्यो गजाल्यो आर्थीक विशय जो आसा, जो आमच्या देशाचो, त्या विशयाचेर, म्हळ्यार आर्थीक वेवसाय जो आसा, ह्या वेवसाय विचार करून सगळे टप्प्या टप्प्यांनी उगडेय केल्ले आहा. आनी एक फावटी लॉकडावन करून जे फाटले कितलेशेच दीस जाले, हे लोकांक सगळ्यांक समजलां कोरोना व्हायरस स्प्रेड कसो जाता, कोविडाचेर, कोविडाचेर केअर कशें घेवपाक जाय, हें लोकांक आतां खबर आसा. लोकांनी गोंयभर टोटली गोंय लॉकडावन करनासतना जे जे गांवांत ह्यो पॉझिटिव्ह केसी सापडटा, थंय त्या लोकांनी 14 दीस क्वॉरंटायन जावचें आनी तो गांव लॉकडावन करचो. आनी म्हणजे हेच ताका सोल्युशन. ते सगळेच सगळेच लॉकडावन करून विशय ना. आनी सगळेच लॉकडावन केलें जाल्यार म्हाका दिसता हो पेश समज कोणी पॉझिटिव्ह जो सिमटम आसा तो घरा कडेन उरत, तेगेर आनी कोरोना वाडूं शकता. तो बावडो घरा कडेन ताका मेडिसीन बिडिसीन टायमार मेळचे ना, ते सगळे बंद आसले कारणान. ते खातीर लॉकडावन करप हो विशय न्ही, हें सोल्युशन न्ही. प्रत्येकाने आपलें केअर घेवचें, 4 फुटाचें अंतर दवरचें प्रत्येक कडेन उलयता आसतना आनी कोणाकूय पॉझिटिव्ह जालो जाल्यार तेजे फॅमिलीक आनी ताका सहकार्य करचें. आनी हो विशय जो आयज आयज जवळ जवळ 300 क्रॉस जाल्या केसी गोंयांत. म्हाका दिसता बेगीतल्या बेगीन आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट, गोंयचे जे हेल्थ डिपार्टमेंट, जे डॉक्टर, नर्सीस, स्टाफ अशें काम करता, हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी म्हाका दिसता थोड्याच दिसां भितर हो परतोन नंबर जो आसा तो झिरो जातलो, सगळे नेगेटीव जावन डिस्चार्ज जातले दिसता. कित्याक ह्या दिसा पयर दोन जाल्या, आयज पांच नेगेटीव जाल्या, म्हणजे एक फुडल्या 10-15 दिसांक चडशे नेगेटीव केसीस जातले ही म्हाका खात्री आसा.